With the monsoon season fast approaching, the spotlight is once again on the Porvorim flyover, where construction work is underway at full pace. But while progress is welcome, the conditions on ground raise serious concerns. With broken service roads, poor barricading, and dust hanging thick in the air, commuters are being forced to navigate dangerous and chaotic conditions daily. Our reporter Dylan Rodrigues brings us the ground report. सद्याक आमी आसा पर्वरी जो फ्लायओवर बांदपाचें काम चालू आसा पळय थंयसर आमी आसा आनी हो जो पॉयंट आसा हो स्टार्टींग पॉयंट आसा जस्ट अवे फ्रॉम जो गिरी पेट्रोल पंप आसलो पळय फ्रॉम दॅट अरावंड एक 100 मिटर्स जावन तेंच्यांनी सर्वीस रोडाचेर ट्रॅफिक डायवर्ट केला पर्वरी फ्लायओवराचे कॉरिडोराचें काम करपा खातीर. आनी आतां हांगासरल्यान सर्वीस रोडाचेर जे ट्रॅफिक डायवर्ट केला पळय तेजे आमी फूल कंडिशन तुमकां दाखयतले आतां फुडें. तुमकां आतां दाखयलें सर्वीस रोडा कडल्यान जे ट्रॅफिक डायवर्ट केल्लो पळय थंयसरल्यान ह्यो ट्रॅफिक येता. आनी आतां आमी आसा आतां फर्स्ट सिग्नल जो पर्वरी वयता आमकां लागता पळय तो जंक्शना कडेन हे सिग्नल आतां तेंच्यांनी बॅरिकेचर घालून आतां रोड डायवर्ट केल्लो आसा. पूण हांगासन ट्रॅफिक जेन्ना फ्रॉम म्हापसा कमिंग टुवर्ड्स पर्वरी जेन्ना फर्स्ट सिग्नलार पावता पळय जेन्ना हो मातसो रोड आसा पळय हो हांगासर पिड्ड्यार जालो. हेंच्यांनी काम केल्लेलें पूण क्वॉलिटी ऑफ वर्क तुमकां हांगा दिश्टी पडटा. सगलो शेकारो जो सगलो आसा पळय तो सगलो वन आवट जाल्लेलो आसा आनी उदीक हांगासर पडलेलें आसा. आनी इतलोच पार्ट जेन्ना ट्रॅफिक मुवमेंट येता फ्रॉम म्हापसा टू पर्वरीम सायड इतलोच ट्रॅफिक जॅम जाता हांगासर जस्ट बिकॉज इतलोच रोड पिड्ड्यार आसा म्हणून. आतां गरमेचे दीस चालू आसा थोड्या दिसांनी पावसाचो सिजन स्टार्ट जातलो रेनी सिजन स्टार्ट जातले तेन्ना हांगासर आनीक ट्रॅफिक कंजेशन जातले कारण पावसूय खूब आसतलो आनी रोडाचो कंडिशन आतांच कितलो पिड्ड्यार आसा तो तुमकां दिसता. आनी फुडें कितलो ट्रॅफिक जॅम आतां फुडें वचपा खातीर कसो जातलो तो तुमी जज करूं शकता. हो रोड जितलो दिसता तितलो हे टू व्हिलरीक लागून कितले रिस्की जावंक शकता ते तुमी पळयात. कित्याक हांगासर हे बॉटल्स दिसता ल्हान कॅमेराचेर पूण जेन्ना गाडयो बीन वयता तेन्ना तांकां कितलो रिस्क घेवचो पडटा. पूण हांगासर जेन्ना काम केल्लेलें तेन्ना PWDचें सुपरविजन आसलें काय ना कॉन्ट्रॅक्टराचें जेन्ना सुपरविजन आसलें तेन्ना सुपरवायजर सारकें काम केल्लें काय ना कांयच कळना. कित्याक सर्वीस जेन्ना काम चालू केल्लें तेन्ना सांगलेलें की सगळे सर्वीस रोड सामके आसतले म्हणून फॉर ट्रॅफिक फ्लो मुवमेंट. पूण आतां ह्योच कंडिशन तुमी पळोवंक शकता सर्वीस रोडाची कंडिशन कितें आसा ती. तो रोड रायटान गेला पळय तो डायरेक्ट चौगम रोडार वयता. तो रोड डायरेक्टली ओ कुकेरो लेफ्ट मारून ओ कुकेरो कडल्यान जंक्शना कडल्यान भायर येता. पूण मेन रोडानसून आमी जर वचत जाल्यार तुमकां कंडिशन दाखयता. हो आतां नेक्स्ट जंक्शन कमिंग फ्रॉम म्हापसा टू पर्वरी जेन्ना सेकेंड सिग्नल लागता म्हणटाले पळय आमी तो सिग्नलाची कंडिशन पळया. आनी थंयसरल्यान फुडलो रोड जे वडा कडेन म्हणटाले आमी पळय थंयसर पावन रोडाचें कंडिशन पळया. हांगासर परत ट्रॅफिक फास्ट येवन हांगासर स्लो जाता कारण एकूच कित्याक हो रोड सारको ना म्हणून. आनी जितलो डस्ट पोल्युशन कॅमेरा तितले कॅप्चर पूण इन रियलिटी डस्ट पोल्युशन हांगा खूब आसा. कन्स्ट्रक्शनाचें काम चालू आसा तेंचें पूण गाडयो कितल्यो स्लो वयच्यो पडटा पळया तितून रस्तोच सारको ना म्हणून. आनी सगळी कोडी वयर दिसता. इतल्या पाटाक येवन परत ट्रॅफिक मुवमेंट स्लो जाता आनी हांगासर केबलिंगा खातीर हें केलां इट्स नॉट सेफ. रोडाचें कंडिशन पळया तुमी. मदींच डायवर्जन घेता ते बॅरिकेचर तेंचे सारकें ना ऑन द सर्वीस रोड. टेपी कॉशन टेपी सकयल पावले आहा. आनी एक लेवल असो ना मदींच तेंचो टार आसा मदींच तेंचो शेकाराचो रोड आहा मदींच टार आसा. आनी टाराचेर सगळो तो डस्ट शेकाराचो जेन्ना गाडयो वयता त्यो सगळ्यो डस्ट परत पॉपअप जाता आनी टू व्हिलर आनी फोर व्हिलराक तुमकां त्रास जाता. मदीं तेंची बॅरिकेचर पळय हांगासर तुमकां दिश्टी पडना. नो वॉर्निंग सायन नथींग. हांगासर अशें तेणी स्टॉपर कित्याक हांगासर तेंचे एक्सकवेशन केलां तेंच्यांनी स्टॉपेज सायन कांयच घालूंक ना. डायरेक्ट बॅरिकेड सायडींतल्यान घातला ऑन स्पॉट. इवन 20 मिटर्स ऑर इवन 50 मिटर्स अवे तेंच्यांनी बॅरिकेचर घालूंक ना. तुमी पळयता काम चालूच आसा तेंचें पूण हो जो क्लिंडर आसा हो काम करपाक हेल्प करता पळय
तेणे आतां काम करतना हाय विजिबल जॅकेट घालून सेफ्टी हेल्मेट घालूंक जाय ते कांयच घालूंक ना तेंच्यांनी. तशेंच काम करता ते हाय विजिबल जॅकेट इज अ मस्ट वेन यू आर वर्किंग कामां चालू आसता पळय रस्त्यार तेन्ना हाय विजिबल जॅकेट घालूंकूच जाय. पूण हांगासर तुमकां दिसता की हाय विजिबल जॅकेट ना, जस्ट नॉर्मल कपड्यांनी आनी हातांनी काम करता. आनी ते ट्रान्सपोर्ट करता ती पायपां. ते सायडींतल्यान टू व्हिलर बी तांकां दिसोंक जाय की हाय विजिबल जॅकेट घाल्लेलो मनीस दिसोंक जाय आसलो. इंडिकेशन इंडिकेटर सायन सुद्दां जेसीबीचे ऑन ना. हो आतां फूल रोड पळय तुमी कसो आहा, जस्ट रिचींग नियरींग ओ कोपेरो रोड. कितलो डस्ट तुमकां कॅमेराचेर तुमकां दिश्टी पडना, पूण डस्ट पोल्युशन आसाच हांगासर. पुलीस सुद्दां आहा. हांगासर हय ट्रॅफीक मुवमेंट स्लो जाता कारण हांगा रोड धाकटो आहा म्हणून. टर्नींग पॉयंट तेवटेन पळया तुमी सोमतो टार रोड काबार जाल्लो आहा. हो रोड हांगासर क्रॉसिंगाक कंडिशन पळय रोडाचें. हो रोड तितलोच बरो आसा. हांगासर ट्रॅफीक पावसीन काय कारण हांगासर स्कूल्स आसा. हो आतां पयलींचो आमचो सर्वीस. Dylan Roderick, Subhashish Govekar and Muzaif Sheikh for Goa 365.